पूण वॉल्यूम आसना, वयर वॉल्यूम आसता सकयल कांय ना. सो आतां मातशें हांव ट्रीम करता. ताईन म्हाका फ्रिडम दिला जाय तितलें काप म्हणून, पूण हांव चड कापचें ना. आरवी बाय राधा बेस्ट केली ती. वाव राधा जाल्ली ती मुगो. स्मायल बी बरी केल्ली न्हू. ते झाडां पळोवन येवपाक लागले. म्हणजे आमची लागीं लागींची जी विदाउट वॉक इन कस्टमर म्हणजे अपॉयंटमेंट घेवन आसली. सो ताई दीसभर फोल्डार दवरले, मातशें हें करता मागीर दुसरें ब्लो ड्राय पर्यंत तुमी पळयलां तितले पर्यंत आमी सारकें करपाक तेजो टायम मेळ्ळो. स्ट्रीम केलें मातशें हेअर कलर कसो केलो, स्ट्रेट ब्लो ड्राय केलो. तो मातसो ब्लो ड्राय केलो न्हू ताईचे केस बरे सेट जाता, उरताय बीन. म्हाजो आयन लायल्यारय उरना, परत कर्ल जाता. आणि हॅलो फ्रेंड्स, व्हेरी गुड मॉर्निंग, वेलकम बॅक टू अ न्यू ब्लॉग. सो फ्रेंड्स, सकाळ ना दनपार जाली आणि सकाळच्यान आमी बिजी असले ना. काल एक सांजचे क्लायंट्स खूब असले आनी सगळे मॅस असले आनी कांयच क्लीन करूं नासले. सकाळचे येवन केलें. सो आतां स्टुडियोन आसा आनी ही काल इवनींग म्हज्या स्टुडंटान हेअरस्टायल केल्या. बरे भशेन केल्या तेणें. तुमकां दाखयता. आनी फ्रंट लुकूय दाखयता. फ्रंट तेणें बरें फॉलिंग केला, सायड पार्टिशन दिवन बरें वर्क केलें. टायम मात चड लागलो कित्याक फर्स्ट टायम केल्या, न्यू आसा. आतां ते टायम मातशें मॅनेज करचें पडटा कित्याक हेअरस्टायल करतना क्लायंटाचेर तितल्या टायमान टार्गेट धरून करचें पडटा. केन्ना केन्ना मेकअपूय बी तसो फास्ट करचो पडटा. सो टायम इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. सो ही हेअरस्टायल सद्या म्हाजे स्टुडंटा ते सेल्फ मेकअप करता, प्रॅक्टीस करता. ऑलमोस्ट मेकअपाचे तेजे जायत येयला, हेअरस्टायल थोड्यो उरल्या. बट आतां मदीं ब्रेक आसतलो गणेश चतुर्थीचो कित्याक म्हाका टायम मेळचें ना. ज्यो ऑफर्स हांवें आउट केल्ल्यो ताका लागून खुबश्यो अपॉयंटमेंट्स घेतल्या खूब जाणांनी. सो सगळे स्लॉट ब्लॉक जाले. सो परत हांवें त्यात आउट स्टेटस बीन कांय घालूना कित्याक आतां म्हाकाय टायम मेळचें ना, तितलेच ते बरले. आनी आयज ताई येयला आमगेर. म्हाका क्लायंट चड आसता न्हू हांगा मातशें ब्युटी हितून हेल्प करपाक. कित्याक अपर्णा बीन मॉर्निंग आसता म्हणून म्हाकाय बरें जाता. इवनिंगूय ते केन्नाय येता म्हाका जेन्ना कितेंय आसता तेन्ना. सो ताईक हांवें आपयलें आनी 2 दिसांनी मागीर येतले. म्हाकाय तांकां मातशें हें करपाचें आसलें कित्याक हेअर कलर येता आनी म्हाजे स्टुडंट तेन्ना तांकां दाखोवपाकूय मेळटलें. ताका लागून एक दीस येवपाचेंच आसलें. सो ताका एकट्याक आयज आपयलें, एकट्याक 2 दिसांनी आपयलें. ताईचें मातशें हांव ब्युटी सर्विसीस करतलें. म्हाज्या स्टुडंटाक टायम मेळ्ळ्यार ताईचेर ते मेकअप कर म्हणटलें ताका हांवें टायम मेळ्ळ्यार करतलें कित्याक तेय आफ्टरनून म्हणल्यार वयता. सो पळोवया तुमकांय पळोवपाक मेळटलें. ओके. सो फ्रेंड्स, ताईक हांवें पयलीं तुमकां दाखोवना, आमी उलोवपाकूच बिजी उरलीं. ताई मागीर सगळ्यांक हाय करतली. सो ताईचें मातशें थ्रेडींग केलें, ब्लीच केलें, मागीर फेशियल करतलें ताका. आनी हेअर पळय, ताईचे पयलीं हेअर खूब लांब आसताले, खूब इतले पयलीं. मागीर ते वचपाक लागले. पूण आतां तेजो ग्रोथ असो जाता, पूण वॉल्यूम आसना, वयर वॉल्यूम आसता सकयल कांय ना. सो आतां मातशें हांव ट्रीम करता. ताईन म्हाका फ्रिडम दिला जाय तितलें काप म्हणून, पूण हांव चड कापचें ना. मागीर तुमी म्हाका क्लायंट कमेंट करतली इतले लांब केस कित्याक कापले काय म्हणून. सो हांव अशें इतले अरावंड इतले उडयतलें. इतले मुगो पयलीं उडयतलें, इतले उडयलें आनी मागीर कलर घालतलें मातशें. सारकी सेफ आसा. हय.
सो फ्रेंड्स ऑलमोस्ट ताईचे बीन जाले आनी म्हजे स्टुडंट बरो आपल्याला सेल्फ मेकअप केले आनी गेले बरो जातले तुमकां दाखोवना. आनी ताईचे हेअर वॉश बीन जाले म्हणजे कलर घातलेलो मातसो हेअर वॉश जाले आतां ड्राय करता. व्हिडिओ घेऊया. बस चेंज झाली आता आम बसपा मेळटली. कोण येयले गो? मम्मा बस चेंज झाली आता आमकां हे बसपा मेळ्ळी बस चेंज आणि मला बसपा मेळटली. केले गो तुका मेसेज केली आरवी बाय राधा बेस्ट जाली केली ती वाव राधा जाली ती मगो स्माइल बी बरी केल्ली न्हू. ती झाडां पळोवपाक जाय मगो तुका ताई ती झाडां पळोवपाक जाय. दाखोवया तुवें खंय शूट केल्लो पळय ती थंय बरी दिसताली दोलता पळय कशें. आनी तेणें प्रॉमिस केलें तें आयकलें मगो. सो फ्रेंड्स फूल डे कवर जाला आनी 8 जायत येयल्या आनी आत्तां जस्ट हांव फ्री जाला. आनी ताई आयज आपयलें हांवें म्हळ्यार आयज मॉर्निंग बीन म्हाका चड कांय नाशिल्लें इवनिंगूय चड कोण म्हळ्यार अपॉयंटमेंट नासली. फाल्यांच्यान डेली अपॉयंटमेंट घेतले ज्यो ऑफर हांवें पळय पोस्ट केल्ल्यो न्हू सो तेका अपॉयंटमेंट आसा आनी तितून म्हाजे थोडे सबस्क्रायबर आसा तुमकां दिसतले. आनी ताईक हांवें आपयल्यान सकाळचें मातशें केलें आनी मागीर कस्टमर्स येवपाक लागले म्हळ्यार आमची लागींची जी विदावट वॉक इन कस्टमर म्हळ्यार अपॉयंटमेंट घेवनासले. सो ताईक दीसभर होल्डार दवरलें मातशें हें करता मागीर दुसरें ब्लो ड्राय पर्यंत तुमी पळयलां तितले पर्यंत आमी सारकें करपाक तेजो टायम मेळ्ळो. मागीर सगळीच गडबड आनी मागीर तेजें फेशियल बीन केलें म्हणटगीर दाखोवपाक बीन तशें मेळूना. आनी सगळीं बसलेली ताईक थंय बेडार जावं हांगा एक खुर्चेर आनी तितलोच स्पेस टायम वर गेलो सगळ्या कस्टमर ताईक रावचें पडलें म्हाका. ना रावचें पडलें म्हाका कस्टमर सगळे पळोवपाक जालें टायम बर गेलो न्ही. हय टायमपास बरो जालो कित्याक खूब तेंपान असो म्हळ्यार म्हाज्या वांगडा असो हो एक्सपिरियन्स केन्नाच जावंक ना. घरा कडेन करताली कितें अक्षयाच्या लग्ना कडेन जावं अपर्णा विशाखा अपर्णा विशाखा आनी रुदाली आसले जे म्हाजे स्टुडंट भरपूर हेल्प केले कस्टमरांक बी हँडल करपाकूय हेल्प केले. आनी आतां 1-2-3 दीस अशेंच जातले म्हाकूय टायम मेळचे ना सो मदीं कांय शूट करपाक वना. आनी कस्टमर येता तेन्ना हांव शूट करना ओन्ली हेराचें कितें आसा ती कम्फर्टेबल आसा जाल्यारूच दाखयता. सो फ्रेंड असो आशिल्लो हो दीस. आनी नेक्स्ट आतां माईकूय दिल्या टायम. ताई कशें दिला तें मेन इम्पॉर्टंट. ताई कशें दिसता तें सांग म्हाका सांगा तुमी. ताई पळय चेंज केला सारकें चेंज केला म्हळ्यार कितें केलें ताईचे केस ट्रीम केले मातशे हेअर कलर मातसो केलो स्ट्रेट ब्लो ड्राय केलो. तो मातसो ब्लो ड्राय केलो न्हू ताईचे केस बरे सेट जाता उरताय बीन. म्हाजो आयन लायल्यारूय उरना ट्रू परत कर्ल जाता. आनी नायस आनीकूय कितें कितें जालें मातशें सो धांवपळ चड जाली 2 इन्सिडंट जाले. नायस आनीकूय कितें कितें जालें मातशें सो धांवपळ चड जाली 2 इन्सिडंट जाले. सांगू गो सांगता जालें अशें की काल राती जेन्ना बंद करताले न्हू तेन्ना आमची आजी मातशी बरी ना जाली आनी तिका हॉस्पिटलान व्हेली राती. सो राती हॉस्पिटलान व्हेली म्हणटकीर तिका सगळें थंय 1-1.5 वर दवरलें ऑब्जर्वेशनाक आनी घरा धाडली. कांय ना सेम प्रॉब्लम सगळ्यांक आतां कॉमन जाला. डायबिटीज लो जाली आनी BP हाय जालो BP लो जालो अशें कितें. सो तिका मातशी दवरून धाडली आनी सकाळची OPD मागीर चॅकअपाक हाड म्हणली. सो सकाळीं म्हजो मिस्टर गेलो जाल्यार तिका एडमीट करता म्हणलें. आनी आमी फॅमिली बीन सगळीं कोण भायर सरलेली आसली कोणाक खबरूच ना वच जातलें म्हणून. सो मातशें थंय वच यो मातशें हें जालें बट आतां ती टोटली बरी आसा वचून बी येयलें. सो मदीं म्हाका कस्टमराक घेवन थंयय गेलें. म्हाजी आमची फॅमिली आसली भाभी पापा ती सगळीं वचून येता. सो आतां स्टेबल आसा कांय टेंशन ना बरी उरली सगळें नॉर्मल आसा पूण तिका ऑब्जर्वेशनाक दवरलें तें एक जालें मातशें. आनी हांगा मातशें येतें कितें सुटलें तें लायता म्हणल्यार टायम जालो. सो हितून आमकां आनी मातशें येता. सो जालो तरी बाकी सगळें सक्सेसफुली जालें. आतां फाल्यां अपॉयंटमेंट आसा
आनी आतां ताई व्हरपाक येयला अल्पेश. ताई आतां वयतली. केन्ना येतली ताई? चवथीक. सो तुमी चवथीक सगळीं आमगेले आमचो 5 दीस होली. चलात तर. आनी पळय ब्रो येयला ब्रो. ए हाय कर बरे, तूं फेमस जाला आतां. हय म्हाजे व्हिडिओर आनी फेमस जाला म्हाजे चॅनल. वय स्लीम एंड ट्रीम हिरो. बेश्टे फकाणां गेले. सो व्हरोंक गेला तेका. चलात तर तुमकां मेळटा हांव फुडल्या व्हिडिओन. कितले म्हणसर बाय बाय.